Local fishermen in Kharivado Vasco are growing increasingly frustrated as the government's long-promised construction of a new fishing jetty remains unfulfilled. Despite repeated assurances and ongoing minor repairs to the current jetty, the construction of a new facility has been stalled, leaving the fishing community to grapple with persistent operational challenges. Jose Philip D'Souza, president of the All Goa Fishing Boats Owners Association, voiced the community's concerns, emphasizing that approximately 250 fishing boats rely on the Kharivado jetty. According to D'Souza, the existing jetty is significantly undersized and unable to meet the daily demands of the fishing industry. 500 वर्सां जाली हांवें एक MPT कडच्यान MPA कडच्यान हांवें एक NOC गव्हर्नमेंटाक दिली आनी MPTन थंय बरयलें कितें you may start the work of the fishing jetty without a permission, that is called NOC आमकां तेणी दिली. आता 4 वर्सां जाले आमी हाली टेम्पररी बेस्ड हिंगा बेस्ड मेंटेनन्स करता. ह्या हाली मेंटेनन्स करता आनी एक पाटी आमी पांय पडचे पडटा. ह्या वर्सा 1.5-2 म्हयनो जालो हांव गव्हर्नमेंटाच्या फाटल्यान लागलो. गव्हर्नमेंटाक दीस रात मेवलो, डायरेक्टराक मेवलो, मिनिस्टराक मेवलो, इवन चीफ मिनिस्टराक आमी मेवन आमी आमचो प्रश्न गायलो. पूण शेकी फायनली ह्या वर्साक फिशिंगाक कॉमेर्स जावपाक एक 10 दीस आहाय म्हणल्यार तेन्ना गव्हर्नमेंटान सुरवात केली मेंटेनन्स करपाक. हिंगा आमची डिफिकल्टी कवर जायना. ही डिफिकल्टी आमची केन्ना कवर जातली? आमकडे 250 बोटी आहा. मोर दॅन अबाउट 70% सुमार लाकडाचे बोटी आहा. ह्यो लाकडाचे बोटी जेन्ना लोकडाच्यो बोटी जेन्ना भितर येता तेन्ना लाकडाच्यो बोटी फुंकता. आनी आयज परिस्थिती वास्को फिशिंग जेटीची परिस्थिती इतली बिगडलेली आहा सारकी की आमकडे इनफ स्पेस सारकी ना. अबाउट 60-70 मीटर सुमार लेंथ आहा. इतलीच 70 मीटर लेंथ आनी ह्या बोटीची ह्या धोक्याचेर कितल्यो बोट्यो लागोंक शकता. ह्या जेन्ना नुस्तें काडलें म्हणटकच कितल्यो बोट्यो सुमार लागोंक शकता. जेन्ना नुस्त्याक घेवन येयले नुस्तें पेरिशेबल आयटम हे नुस्त्याक रोखडें मार्केटान पावों जाय. रोखडो आयस पडून जावं डेफिनेटली आयस आमचे हेजेर आसता. पूण कितें जाता रोखडें तर पडलें जाल्यार बरें जाता. ते आयसांतलें काडलें आयसान गायलें कावर जालें नुस्त्याक फ्रेश उरलें. सो ही परिस्थिती आमची बिगडली आहा. The association has consistently pressed authorities about the critical need for a new jetty. However, their appeals have been met with insufficient responses, limited to temporary repairs on the aging structure rather than the necessary comprehensive solution. आम्ही मागता कितें आतां हिंगा चोयला आसतलो तुज्यान पासून चोयला तर पण आयज बोटी ना नाल्यार हिंगा इतले रास जाता आमची बोटी डॅमेज जाता. आमकां तर वाडोवन तर धोको मेवलो जाल्यार आमी इतले हॅप्पी आसतले सारके. कित्याक हे पळय डेस्पेस डॅमेज जाता ते मातशें उणी जातलें. ते हे जेटीचेर न्हू इतले त्रास भोगताय न्हू कोणाक ते कोण चोयता हिंगा येवन तेकाच कळटा की बाबा हे त्रास केसले ते. सो म्हाजी एक रिक्वेस्ट आमी हे जे काम केलें तेजेर हॅप्पी हांव डायरेक्ट सांगूंक सोदता तुका आनी मेंबरूय हॅप्पी की काम फासूय जालें. त्या कॉन्ट्रॅक्टरान बरें काम केलें आनी फासूय केलें तेजेर हांव हॅप्पी. आनी हांव ताका दाजी बाबाक थँक्यू म्हणून करता कित्याक तेणें येवन इनिशिएटीव घेवन केलें. बट हे आतां आमगेलें मेन एक्सटेंशन तर आमकां करून दिलें न्हू जाल्यार एक टेम्पररी जाल्यार आमकां एक रिलीफ कॅश मेळटलो. आनी हे पॉट होल्स आसाय घाण आतां घाण चालू जालें आनी थोड्या दिसांनी हिंगा रावंक जावचें न्ही दिसलें. सो हे पॉट होल्स पासून बंद जालें न्हू हिंगा डामर बी कितें घालून डेवलपमेंट जालें जाल्यार आमी हॅप्पी जातले. In response to the concerns, local MLA Krishna Salkar has confirmed that the detailed project report for the floating jetty is complete and currently awaiting cost estimation. Salkar also noted that he is actively advocating for the construction of a permanent jetty to better address the long-term needs of the fishing community. आज आमचे बोटकार जे भाव आसा ट्रेडिशनली जे हातून ह्या नुस्त्याच्या धंद्यान आसा तांकां ते लॉसीस खूब जाता कित्याक एका फाटल्यान एक गाडी लावची पडटा त्यो आपडटा. सो जेट्टी वाडोवप हें एकूच ऑप्शन आशिल्लें. सो एक ऑप्शन आशिल्लें म्हणून आमी MPT कडेन सांगिल्लें तुमी आमकां बांदून दिवची म्हणून. मागीर थ्रू गोवा गव्हर्नमेंट जोड पालवान आमी करया म्हणून.
आता ताजो DPR रेडी जाला, म्हणजे डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट रेडी जाला, ताजो आता एस्टिमेशन जातलो आनी ती एक फ्लोटींग जेट्टी आमी पयली करपाक सोदता, जाणे करून ते एटलिस्ट ट्रेडिशनल जे धंदेकार आसा तांकां त्रास जावचो न्ही म्हणून परमनंट जेट्टीकूय आमी फूल प्रेस करता. आनी हांवें कालूच ऑनरेबल CMाक सांगलां की तुमी दिल्ली वता आसतना आमी येता, आमी युनियन मिनिस्टराक मेळून ते मातसो पुश करया म्हणून फुडें. ते लास्ट टायम तुमकां याद जाता जेन्ना रुपाला आयिल्लो लास्ट आमचो, ताणें सांगिल्लें की MPTक बेगींतले बेगीन ती करून दिवची म्हणून. हे सगळ्या गोष्टींक मातसो फॉलोअप करचो पडटा. सो मे बी नेक्स्ट मंथ नाल्यार CM जेन्ना दिल्ली वता ताजे बरोबर एक वचून युनियन मिनिस्टराक मेळून तांकां एक बरी परमनंट जेट्टी मेळटा अशी करता. Meanwhile, when contacted for a statement regarding the ongoing issue with the Kharivada jetty, the Mormugao Port Trust declined to provide any comment at this time. As the fishing season progresses, the community remains anxious and disheartened by the continued delays. The lack of progress on the new jetty highlights a broader issue within Vasco's fishing industry, where promises of infrastructural improvements have yet to materialize into tangible benefits. The fishing community is calling for immediate government action to address the long-standing problem and fulfill the promise of a new Kharivada fishing jetty. The resolution of this issue is crucial for supporting the local fishing industry and alleviating the hardships faced by those who depend on this essential infrastructure. Hinu Mahale, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.